to C&C, House of Hair and Beauty Salon, where beauty meets confidence. Step into luxury and let our expert team pamper you from head to toe. म्हारगाय मळबात तेकला म्हणपाक अतिताय जावची ना. सामान्य लोकांक दर आयकूनच कितें ही म्हारगायेक सायबीणे म्हणचे पडटा. चवथीच्या बाजारात 100च्या वस्तूंनी 500 ते 1000 गाठली. चवथ म्हणटकच विक्रेते वस्तूंची दर वाडयतात, तोंडाक येता ती दर सांगता. सामान्य लोकांक हाचो त्रास सोंसचो पडटा. सरकारान हाचेर दखल घेवपाक जाय. वाडलेल्या म्हारगायेचेर सामान्य लोक तशेंच समाज वावुरप्यांच्यो तकल्यो तापल्यात. ते कितें म्हणटात पळयात. मार्केटान काल माटोळेचे सामान हाडपाक गेल्लो. 2 हार घेवपाक गेलो. येदोसो हार 500 रुपया म्हणपाक लागले. ताका विचारले हांवें, रोजा लंडनासून हाडल्या रे काय म्हणून. ते गुलाब चायनासून हाडले, शेवती खंयसून हाडले काय विचारले, जर्मनीच्यान येयल्या काय म्हणून. ना 500 रुपया म्हणटकूच विचारचेच पडले ना. त्या 500 रुपयाच्या हारान एक 50 फुलां आसतली. एक फूल कशें पडले तर तशें जालें. एक फूल कशें पडलें. जी गोष्ट 20 रुपयान इतली मेळटाली ती आतां 100 रुपयान इतलीशी मेळटा. कितें फुलां ती कळ्ळें तुका. म्हाका दिसता खंयचो मंत्री वचोंक ना बाजारान, MLA वचोंक ना. अरे म्हाका एक सांग, आसा तो करतलो रे, ना तो बाबडो कितें करतलो. अरे येदोचो हार 500 रुपया म्हणून विचारता. लंडनासून, जर्मनीसून, चायनाच्यान हाडल्या काय म्हणून. कितें रे लज दिसपाक जाय तुमकां. अरे 12 म्हयन्याचो धंदो तुमचो तो. मदींच चवथ येतकूच कसो रेट वाडटा रे. लोक घेतले म्हणून तोंडाक येता तो रेट सांगता. म्हाज्या हिसपान जाल्यार सरकारान हेचेर दखल घेवपाक जाय. हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंटान आमकां फुलां उपलब्ध करून दिवपाक जाय रिजनेबल रेटीन. कित्याक सांग सगळेच लोक एफोर्ड करूंक शकना. कितें चवथ श्रीमंतांची आनी गरिबांची. कळ्ळें तुका. गरिबांक मातशें एक रिजनेबल रेटान तांकां फुलां घेवंक मेळोंक जाय. सगळीच फुलां घरा कडेन लागता अशी ना. घरा कडेन आपली दसवंतीची फुलां आनी 2-3 रोजां लागता. बाकीची फुलां भायरसून हाडची पडटा आनी हार वो हाडचोच पडटा. आनी हे फुलकार ह्या टायमाचेर गैरफायदो घेतात लोकांचो. सणा पर्येक हेंच्यांनी लूटमार करून सोडल्या सगळी. कितें रे येदोसो हार 500, येदोसो हार 1000. कितें चल्लां. म्हाज्या हिसपान जाल्यार गोंय सरकारान हेचेर दखल घेवपाक जाय आनी चतुर्थीच्या टायमार हॉर्टिकल्चरान आमकां फुलां उपलब्ध करून दिवपाक जाय सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीनी, आख्ख्या गोंयच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, जेणे करून लोकांक फुलां रिजनेबल रेटीन मेळटले. तुमी म्हणटले माटोळेचें सामान म्हारग जाला. माटोळेचें सामान म्हारग कित्याक जाला. ह्या सरकारान आमची जंगलां काबार करून सोडल्या. हरण मेळना, बाकीचे सामान आहा ते मेळना. तरी पूण आमचे गोंयकार डोंगरान जंगलान भितून वचोन ते सामान हाडटात आनी आमकां उपलब्ध करून दितात. म्हणून माटोळेचें सामान म्हारग जाला. फुलां कित्याक म्हारग जाली तुमची. अरे म्हाका सांग, चवथीच्या आदल्या दिसा 20 रुपयान इतली फुलां आनी मागीर चवथीच्या दिसा 100 रुपयाक इतलीशी फुलां. कितें रे. आनी येदो हार 50 रुपया, चवथीक तो 500 रुपया. हें बरें आहा तुमचें. पूण आयज एक म्हापसा मार्केटान जेन्ना हांव गेलो तेन्ना नवे आमचे कोण शेतकार कोणी बसता बाजारात आनी कोण इथून घेवन बसता. तितूनसून हे हांवें 1, 2, 3 आनी 4 हे मोळी घेतली. आनी भितरसून एक अजापाची गोष्ट म्हणजे आनी सरप्रायझींग आनी म्हाका मना पासून खूब खोशी दिसली की एक मोळी 100 रुपया. म्हणजे हांवें तिका विचारलें कोण इथून बाजारात बसलेली, इतले म्हारग कित्याक घे ना खंयसरूच मेळना म्हणून. पूण एक खोशी भोगता की भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान आमकां शेतकाऱ्यांक एका सायडीक आमकां कांय कुसकूट कशें करतात. आनी आयज हे नवें मेळपाक आमकां डिफिकल्टी जाली आयज खूब जाणांक की अशीच रेट शेतकारांक एक जर मोळेची 100 रुपया जर मेळटा आनी एका किलाचे भात जे गोंयचो सरकार आमचे विकते घेतात 22 रुपया किलो, 24 रुपया किलो. हे आतां मोळे कितले आसतले, कितले ग्राम आसतले तुमी सांगू शकता. 100 ग्राम सुद्धा नासतले, 25 ग्राम सुद्धा नासतले. खूब कमी मेळटा. इतकी रेट जर मेळटा आमच्या शेतकाऱ्यांक तर हांव सगळ्या शेतकाऱ्यांचे सगळे फुडले जे जीवन आहा सुजलाम सुफलाम जावपाचें म्हणून मागता. तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आयज गणपती राया कडेन मागता. इतले म्हारगायेचें सरकार जर जाला न्हू, गणपती राया फुडल्या वर्सा चवथ येवच्या पयलीं ह्या सरकाराक खंयसून तरी पयस करपाचें आनी सगळ्या शेतकाऱ्यांक आमच्या शेतकाऱ्यांक तांकां सुजलाम सुफलाम करपाचें म्हणून मागता. आनी मेन गजाल म्हणजे इतली मोळी 100 रुपयान एक आयज शेतकाऱ्यांची किंमत ही आयज गणपतीन दाखोवन दिलेली आहे सरकाराक. तर सरकाराक ती दिवपाची की शेतकाऱ्यांचो रेट जो आहा, भाताचो रेट, भाजयेचो रेट आनी कितें आहा तो रेट खूब वाडोवन दिवपाचो. जे मॅक्झिमम सपोर्ट प्रायस जो आसा तो सकयल शेतकाऱ्यांक वचून जे
तांदूळ व्हरतात कोण बाकीचे आणि जे वस्तू शेतान ज्यो पिकलेली आमचे व्हडले एजंट येवन व्हरतात आणि बाजारात आपण विकतात खूप मोलान ते डायरेक्ट शेतकऱ्यांक डायरेक्ट प्रायस मेळपाचो म्हणून आयज गणपती घरा कडेन मागतात. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, मनीषा जाधव आनी मुजैफ शेख.